वास्को बायणा दर्यावेळेर आयतारा हजारांनी उत्तर भारतीयांनी एकठांय येवन छठ पुजा उत्सव उमेदीन मनयलो. सोमारा फांतोडेर सुर्योदया उपरांत ह्या पुजेची सांगाता जाली. ह्या वेळार वीज मंत्री मिलिंद नायक, मुरगांवचे नगराध्यक्ष कृष्णा साळकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आयडेक्स खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. कार्तिक मास का षष्ठी के दिन में अस्ताचलगामी सूर्य का पूजा होता है, डूबते हुए सूर्य का पूजा. ऐसे तो पूरे विश्व के लोगों को सूर्य की पूजा करनी चाहिए क्योंकि ये एक प्रकृति प्रदत्त देवता है, लाइव देवता है. लेकिन हम भारतवासी उनकी पूजा करते हैं क्योंकि भगवान सूर्य बहुत ही भावुक हैं और अपने संतानों पर उनकी विशेष कृपा रहती है. इसका एक वैज्ञानिक कारण है महोदय कि सूर्य का अल्ट्रावायलेट रे पराबैंगनी किरणें कार्तिक मास के षष्ठी तिथि को वर्टिकल लंबवत पृथ्वी पर आती है, जिससे मनुष्य को त्वचा कैंसर, लिप्रोसी, कुष्ठ रोग आदि व्याधियाँ दूर हो जाती है. शरीर के नसों में वो प्रवाहित होता है और तदंतर आदमी स्वस्थ होता है. इसलिए हमारे पूर्वज जो थे वो बहुत ही पहुँचे हुए वैज्ञानिक थे और उन्होंने षष्ठी तिथि को सूर्य पूजा की, सूर्य उपासना की तिथि तय की. ये साइंटिफिक रीजन है. ये छठ पर्व जो है उत्तर भारतीयों का बहुत ही महत्वपूर्ण पर्व है. इस पर्व के में हम लोग ये संदेश देना चाहते हैं कि भारत जो है एकता में विविधता का देश है, विविधता में एकता का देश है. और इस गोवा प्रांत में यूपी, बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आपके कुछ पार्ट जो है North India, even Delhi and Haryana के भी लोग इसको बहुत धूमधाम से मनाता है. इनकी बहुत महिमा है और मैं आशा करता हूँ, सभी लोगों से निवेदन है कि छठ पूजा की निहित में उसमें विश्वास और श्रद्धा रखते हुए एक अच्छा समाज बनाएं. और मैं यहाँ के माननीय मिलिंद नायक जी का भी धन्यवाद देता हूँ. मैं यहाँ के एमएलए श्री कार्लोस डिसोजा जी को धन्यवाद देता हूँ, श्री दाजी सालकर जी को धन्यवाद देता हूँ, जिन्होंने हमारी क्षेत्रीय पूजा और अर्चना को इतना सहायता दिया और उसे मनाने में सहयोग किया. सूर्यास्त जेन्ना जाता तोपर्यंत ते पूजा करता आनी फाल्यां सकाळी दुसरे दीस परत 4 ही पूजा चालू जावन संध्याकाळी सांजचे सूर्यास्त जायसर ही छठ पूजा केली वयता. आयज ह्या आमच्या बायणा बिचार म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ह्या भागांत म्हाका दिसता जवळ जवळ संबंद मुरगांव तालुक्यातले लोक जी बीच आमी गेले कितले वर्सां घेतली, पयलीं अशीच वेवस्था आसलेली, आतां आनी इम्प्रुवमेंट जाला. कमिटी सगळी आहा, ऑर्गनायजींग केल्ली कमिटी, तेंच्यांनी बी सांगलां की बऱ्या पैकी कार्यक्रम हांगा दर वर्सा जाता. आयज आमी वास्को सगळे म्युनिसिपालिटी, हांव म्हाज्या सगळ्या मंडळाच्या लोकांक घेवन आनी हांगासर एक बिचाचेर तांकां एक बऱ्या पैकी क्लिनलीनेस करून दिला, जेणे करून ह्या फावटी तेणी आनी बऱ्या उमेदीन छठ पूजा हांगा आयज पयलो दीस, फाल्यां दुसरो दीस, आमच्या सगळ्या ह्या भावांक शुभेच्छा दिता आनी अशीच तांकां देवान बरी बुद्धी दिवची, जेणे करून ही सेवा तिने देवाची करची. देव बरें. आज बायणा बिचार ती वार्षीक पद्दती प्रमाणे ह्या वर्षी करताली, पूण आज आमी चिंतलें की ताणें आमकां एक चान्स दिलो की तुवें फुडें रावन तुवें करून घेवचो म्हणून. आनी ते आमी थोड्यो चेंजीस हाडले आनी तांचे पुजा बरे भशेन जावची त्या खातीर ट्राफीक अरेंजमेंट, टॉयलेटीचो अरेंजमेंट, नाल्यार म्युजीक, म्हणजे एक वातावरण निर्मिती करपा खातीर आमी एक प्रयत्न केल्लो आसा. हांव सगळ्या आमच्या बिहारी युपीच्या भाव भयणांक ह्यो छठ पुजेच्यो शुभकामना दिता आनी अशीच जे ते सुर्याक पुजा करता, सुर्या कडल्यान खंय तरी आज रातचे सुरू आनी फाल्यां सकाळीं ते उपास सोडटा. हे 2 दिसांचो असो कडक उपास आसता. हांव तांकां तांचे सगळ्यांचे बरें मागून अशेंच म्हणटा की अशेंच आमी सगळे हांगा गोंयकार भाव भयण